थंय चालू हा काम आमचं कंटिन्यू चालू आता कितलेच महिने चालू आसा. आम्ही ऑलरेडी सगळ्यांक सांगलें जे फुटपाथचे तुम्ही ते हे काय करून दवरल्या ते काडपाचे कित्याक लोकांकूच त्रास गाडयो बिडियो आसा पळय हे आमी आरटीओक सांगलेले. आधी हे आरटीओची हे आसा की बाबा कोण इलिगली दुसरे विकता गाडयान धरून आमी तांकां नंबर धाडले पण आरटीओ एक दीस येयले मागीर नात मागीर ते सगळे येवन आमच्या म्युन्सिपालिटीर येता. आमी हे करतात ते करता आमी खंय खंय धांवतले कचरोय काडपाक आमी धांवपा जाय गाडयो काडपाक आमी धांवपा जाय ते धांवपा येना. सगळ्यांनी आपणाचो कितें आहा ते बागान हे करपा जाय. आमी कंप्लेन केलें कित्याक आमचे नुस्तेकार भाव जे मार्केटान आसा ते बोबडी घालता हांगा नुस्तें विकता म्हणून इलिगलिटी पण हे खंय तरी बंद जावपाचो म्हणून ती आयकना येवपा खातीर म्हणून खंय तरी आमी आयज स्ट्रीक घेतले आनी ज्यो शेडी आहा त्यो सगळ्यांचे काडपा जे शेडी हांगा आसतल्यो कोणाच्यो आसा ते नेट दवरपाक कितें दवरपाक ते फुटपाथचे आसता ते आमी काडपाक लागले. एक तर ते तेंच्यांनी काडपा ना आमी काडटले. आतां आमी ऑलरेडी सुरवात केल्या पूण आतां हे आनी फुड्यान चलपाना म्हणून तेंच्यांनी बाबा खंय तरी चिंतपाक जाय बाबा तेंच्या भितर तर कितें जाता दोगांयचे फीश मार्केट आमचे रिटेलर आनी हे आमचे जे नुस्तें विकताले हांगा तेंच्या भितर कितें जाता भितर अंडरस्टँड करतले आमकां प्रॉब्लम काय ना. पूण जेन्ना अंडरस्टँड जायना आनी तेंचे परत कंप्लेन येता आनी मागीर एक आमचेर आरोप येता. त्या खातीर आमी खंय तरी आमी स्टेप घेतला हे परत जावपा येना हे सगळे आमी हातांत काडटा म्हणून. रायट आसा रायट ना ते आमकां खबर ना पूण कायद्याचेर ते बसना. कायद्याचेर होलसेल मार्केट वास्कोन नात. पहिली गोष्ट आमचे रिटेल मार्केट पयलींच आसलेले आनी ते आसलेले प्रॉब्लम कितें आसलो ते नोटिफाय नासलेले. ते नोटिफाय करूंक ना म्हणून हो बोवाळ असो चलतलो. जेन्ना ते नोटिफाय जाले जाल्यार आमकां एक खंय तरी कायदो मेळप इतले हितून एरिया भितर 2-3 किलोमिटर भितर कोणी नुस्तें विकप ना. तांकां जर नुस्तें विकपाक जाय जाल्यार तांकां थंयसर सोंपो ऑलरेडी आसा. तेंच्यांनी कशें विकपाचें ना कशें विकपाचें ते तेंच्या भितर अंडरस्टँडिंग विकपाचें कितें आमकां त्रास जावपा येना आमकां नाका तेंच्या पोटार आड येवपाक. पूण आमी प्रयत्न करता तुमच्या भितर जर अंडरस्टँडिंग जाता जाल्यार तुमी थंय नुस्तें विका आमकां प्रॉब्लम काय ना. पूण कितें जाता हितून लोकांकूय त्रास जाता हेजे व्हडले फीश मार्केट 7 करोड मोडून तर आमकां ते त्रास जाता ते जाल्यार आनी उरला न्ही कितें. गिरीश बाब खंय तरी आतां तुमी हे नवे फीश मार्केट रेडी जाल्ले आसा आनी नोटिफायूय जाल्ले आसा मागीर हाजे फुडें लोकांनी होलसेल बिलसेल कितें आसलें ते सगळें मार्केटानूच घेवपाचें. पळय आमकां कितें आमी जेन्ना थोडे जाण उलयता न्हू तेन्ना लोक आयकता बसले. लोक थोडे हांगा येवन घेता कित्याक घेता ते तुमी जाणा आसतले आमकां खबर ना. आमी मार्केट मारला बाबा थंयसर लोकांनी येवन थंय घेवपाचें म्हणून. पूण ह्या कारणान आतां कित्याक येता खबर ना कित्याक हांगा मे बी रेट जास्ती कमी आहा नुस्तें जास्ती मेळटा पूण हांगा येता. पूण हांगा विकपाचें हे कायदोच ना. आमी कायद्याचें उलयतात. कायदो तर तांकां रायट दिता मेळटा कितें उलोवपाचें जाल्यार आमकां प्रॉब्लम काय ना. कायद्यार बसतात तुमी तुमच्या फटोफट जावं प्रॉब्लम आमकां प्रॉब्लम काय ना. गिरीश बाब खंय तरी अशें आयकूंक येता की बोटवाले येता आनी बोटवाले लोक मायग्रंटांक विकता आनी मागीर हेच लोक बोवाळ घालता की मायग्रंट विकता. हे जायत आसा न्हू. तूं सकाळी पयस जाल्यार हे जे नुस्तें घेवन भोंवता तांकां नुस्तें कोण दिता हेच दिता नुस्तें न्हू. तांकां घरा रावपाक कोण दिता भाड्याक कोण दिता हीच दिता. भाड्याक कोण दुसरें रावता हेच लोक रावता. पूण हे खंय तेंच्यांनी आमकां हातभार लावपाचो जाल्यार आमकांय मातसो हे जायना प्रॉब्लम जायना. सो आतां तुमी इलिगलिटीन बांदल्या फुटपायऱ्याचेर जे पार्किंग स्लॉटाचेर बांदल्या ते पार्किंगूय कोणाक लोक करूंक मेळना. हेंच्यांनी थंय नेटां दवरल्या आपणाचें कितें कितें सामान हाडून दवरला आनी सारकें मॅस करून दवरला. एक घाण हे आमी सिटीन आसा हे सिटीन तुका दिसत ना. पूण खंय तरी आमी तांकां आतां स्ट्रिक्टली आमी तांकां सांगून गेलेले पूण आजून खंय तरी जायना म्हणून आतां ते आमी काडपाक स्टार्ट केला. जे आमी वस्तू काडटले आमी तांकां सांगला तुमच्या घरा व्हरून तुमी दवरा म्हणून आमकां ते व्हरपाकूय नाका. जशें तुमी आतां म्हटलें की फीश मार्केटा खातीर ह्या होलसेलरा खातीर जायतो त्रास जाता. फुडें आतां तुमी मार्केटा बद्दल कशें कितें प्लॅन दिल्यात? पळय आमचें काम म्युन्सिपालिटीन मार्केट बांदला लोकांक खातीर आमकां रेव्हेन्यू जनरेट जावपाक जाय. ते तर मार्केट खंयसरूय कोणूय विकतले जाल्यार ते कायद्यार बसना. फाल्यां कशें कसलो तो भांगारवालो शॉप तिने व्हडलो थंय घातला व्हडलो शोरूम आनी हांगा जर भांगारवालो बसता कोण दुसरो जाल्यार ते शोरूमान कोण येतलो. तशें जावपायना न्हू. मार्केट ते मार्केट तूं खंय विकतलो आनी ते जायना बसना. ते कायद्यार बसता ते करा आमकां कोणाचो प्रॉब्लम ना. सगळे वास्कोकार आनी आमी सगळे गोंयकार. पूण लोकांनी अंडरस्टँडिंग जावपाचें आनी खंय मेळोन आमी सगळे जर सुटावो काडपाक जाल्यार तेंच्या भितर तेंच्यांनी उलोवप नाही करपाक जाय. बेसिकली इलिगली शेड काडटा आनी ट्रॅफिक कंडिशन क्लियर करता. फुल्ली क्लियर करता. आनी तुमच्या माध्यमांतून हांव सांगता आरटीओ आनी आमचे ट्रॅफिक पुलिसान मातशें हांगा येवन भोंवचे
हे मेन प्रॉब्लेम कितें सांजचे 5:30-6 वरांचे आणि सकाळच्या 10-11 सुमार ह्यो गाडयो ज्यो रायल्या त्या गाडयांत भितर नुस्तें आसता ते भायर काडटा भायर सकयल उबे दवरता आनी विकता जशें कोण आमचे पुलीस येयले आनी आमी म्युन्सिपाल्टीला टाक करून ते बंद करता आमच्या म्युन्सिपाल्टीचे भितर लोक हितून इन्वॉल्ड आसा हांव तुका ना म्हणना काय न्हू पूण हे खंय तरी जावपा जाय खंय तरी बंद जावपा जाय हांगा सद्याक पुलीसूय आसा पुलीस दवरलेले आसा कित्याक लागून दवरलेले आसा पुलीस ह्या कारणा खातीर आमी आतां 6 म्हयने दवरल्या पुलिसांक खंय तरी विकता पूण त्या ते म्हणून खंय करतले ते एक जाग्याच्या बदला दुसऱ्या जाग्यार विकता पूण तेंचा हे प्रॉब्लेम जाता आसतले म्हणून कायदो वाचपाक जाय कायद्याचेरूच कितें जातलें तर तुमच्या भितर आमी तेंच्याय भितर अंडरस्टँडींग करून तेंच्यांनी कितें आहा ताचो निकाल लावपाक जाय